आमच्या भावाक ह्या जिवितांतलो आपणा सोडपी देवान आपयलो देखून मातेची केली ताची कूड आमी मातयेक लायता पूण मेल्यातलो प्रथम जिवन जालो जेजू आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारको अविनाशी करतलो देखून आमच्या भावाक सुम्याच्या आधीन करूया तुम्ही आपले शांतीन ताका वेगो आनी निमाण्याचा ताची कूड पुनः जीवन करू लाजाराच्या फोंडार तूं रोडलोय सुम्या आमची दुकां पुसून काड तुवें मेल्ल्यांक जिवंत केले आमच्या भावाक सासणाचे जिवीत दे आपले पाप रडल्याचो रात तुवें सोर बासायलो आमच्या भावाक तुज्या राज्यांत घे आमच्या भावाक पवित्र स्नाना वरवीं नितळ केलो आनी पवित्र तेलान ताचेर मोर मारले तुज्या बायगुताच्या जोम्यान ताका एकठांय आमच्या भावाक तुजी कुडी रोगताच्या जेवणान पोसलो ताका तुज्या स्वर्गीच्या जेवणाक बसय आमच्या भावाच्या मरणा बरी आमी दुखेस जाल्यार ताची गोरची भावा ताचे पोजवणेन आनी सासणीक जिविताच्या बरवाशान ताका धीर दी जावं जिवी जावं मेलोली आमी सगळीं सुम्याच्या संवसारान जियेतात जाल्यार सुम्या पासत जियेतात मरता जाल्यार सुम्या पासत आमी मरतात जिवी मेल्ले आमच्या भाव तुजे पासत कितपाचे जिवन शिकयले मागणे आमचे बाप्पा तुझे नाव तुझे राज्य तुझी खुशी सगळ्या जगात तशी संवसारांत आमचो दिसपडलो दिवाळाच्या संपादी आनी आमचेच गळ्यांत बसता तशी आमची भातां भोस आनी आमकां हाडणे पडून दर वेस्परा आमची लागीं राखता तुजी तुज्या मेल्ल्या चाकराची काकलूत कर आपल्या कोरण्याची शिक्षा ताका दिवं नाका कित्याक तुजी खुशी पाळूंक ताका मोन आसले कोऱ्या बावार्थान हांगा ताका बाळदताय एकठांयलोय तेच परी तुजे काकलुती स्वर्गीय देव तुज्या वरान ताका स्वागत मेळूं क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सगळो विसव सर्वेस्परा ताका लाभय जिविताच्या जिवितातूं तुजें जिवीत